उदक फ्लो आसा तांचीच बांदलेला कडेन तिथं उदक फ्लो आसा सो त्यो अशें घेवन कितें वयल्यान जो केबल वयल्यान आज आम्ही हांगा एक ब्रिज प्रपोज केल्लो म्हणजे बॅकग्राऊंड कसो आसा की हांगा आसा पळय हो आतांचो सद्याचो ब्रिज हातूंतल्यान फायर टेंडर पास जायना सो फाल्यां सपोज हांगा कितेंय ट्रॅजेडी जायत न्ही जाल्यार एका फायर टेंडरीक ह्या एरियेन वचपाक अर्दवर लागता आनी तुमकां खबर आसा उजो आसूं नाल्यार खंयचीय ट्रॅजेडी आसूं ती रावना कोणा जो पेट्रोल पेट घेतलो सो आमी प्रपोज केल्लो की हांगा तो ब्रिज जावचो म्हणून तो ब्रिज लास्ट टर्माकूच म्हणजे लास्ट 6 म्हयन्या फाटल्यानूच आमी काम स्टार्ट करपा आशिल्लें पूण मागीर पावस आयलो हे जालें म्हणून उरलें आतां बाय 17th 16th वी आर स्टार्टींग द वर्क आनी ताच्या खातीर आज आमी इन्स्पेक्शन घेवपा येयल्ले आनी तांकां आपयता आसतना सगळ्यो ऑथॉरिटीजांक आमी आपयल्यो म्हणजे रेल्वे बरोबर फायर हे इलेक्ट्रिसिटी वॉटर सिवरेज केबल सगळ्यांक आपयल्ले कित्याक हांगा 2 गोश्टी जाता एक तर हो हे जातात हो रोडूय वायडन जाता हो मांगरांतलो जो ट्रॅफिक येता आमी पळयतात की जशें जशें पॉप्युलेशन वाडटा तशें रोड्सूय वाडपाची गरज आसता आनी हे जो हो रोड आशिल्लो हाका 4 कल्वर्ट्स आसा पोर्चुगीज टायमा वयले ते कल्वर्ट्स आसा वीच वेर नॉट रिडन आनी ते ब्लॉक जाता पावसातलें उदक तेतूंतल्यान पासार जायना सो तोय प्रपोजल आमचो सँक्शन जाल्लो आनी हे 4य कल्वर्ट आमी नवे बांदतात रस्तो नवो जाता तो वायडन जाता म्हणजे आनी 4 मिटर सो यू कॅन इमॅजिन की हांगा ट्रॅफिक फाल्यां 4 लेन जातली ती इट वील बी अ 4 लेन हायवे कशी हे जातले आनी असो येवन हेवटेंतल्यान ब्रिजा कडल्यान सकयल वचून लोक भायर वतले फाल्यां कितेंय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार एमर्जन्सी 5 मिनटाच्या वाटेर आमचे फायर ऑफिस आसा ते लोकांक पावूंक शकतले सो हो एक वास्को भितरलो एक मेजर प्रोजेक्ट आशिल्लो जो आतां साकार जाता अराउंड 16th वी आर स्टार्टींग द वर्क ह्या 2 दिसांनी आमी करपा आशिल्ले पूण हांगा सेंट एंड्रूज स्कुलाचे एक फंक्शन आसा ताजे खातीर तो 16 तारखेर हे जाता हांव सगळ्या लोकां कडेन एक विनंती करता की हातूंत भितर खूब जाणांक त्रासूय जातलो जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता जेन्ना सुदारणा जाता तेन्ना त्रास जाता ट्रॅफिक डायव्हर्जन जातले ट्रॅफिक आमी हे करतले ह्या भागांनी आमी सिवरेजीचें काम स्टार्ट केलां थंय हे आसा त्या भागांतल्या लोकांक आमी रिक्वेस्ट केल्या की मातशें तुमी कळ सोंसची म्हणून बिकॉज दीस इज गूड फॉर वास्को हे वास्को बरें जावपा खातीर आसा वास्कोकारांचे चिंतूनच हे केल्लें आसा सो कोणाकूय त्रास जालो जाल्यार तुमी मातशें बेर करचें एक म्हयनो ते 1.5 म्हयनो ते 2 म्हयने मॅक्सिमम हे काम कंप्लीट जावपा लागतले ताजे मदीं ट्रॅफिकाक मातसो आमी पुलीस घालतले सगळे घालतले एडमिनिस्ट्रेशन सगळे करतले दॅट इज वन पार्ट पूण तरी आसतना प्रॉब्लेम जावंक शकता तेन्ना लोकांनी समजून घेवचें एकदां जातकूच वास्कोकारांक कळटलें की कितलें सुंदर हो डेव्हलपमेंट आसा आणि हेवटेन तुम्ही पळयतात की गार्डन सुंदर एक धाकटेशें गार्डन केला दॅट ऑल्सो वी आर प्रपोजिंग टू एक्सटेंड हेवटेन स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येता सो दीस होल एरिया वील हॅव अ व्हेरी गुड लूक बरें म्हणजे पॉझिटिव्ह वायब वास्को आमकां केन्नाच पॉझिटिव्ह वायब्स मेळना त्यो वायब्स हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी त्या खातीर सगळ्यांनी सपोर्ट करचो कोणाकूय कितें सपोज डिफिकल्टी आसा तुम्ही प्रेसान वचचे पयलीं आमचे कडेन डिस्कस करा वी वील सिट एंड सॉर्ट इट आउट पूण फक्त कितें आयल प्रॉब्लेम जाले जाल्यार तुमी आमकां सांगा आमी तुमचे बरोबर येतात आमी तुमचे बरोबर येवन कितें इश्यू आसा तो आमी सॉर्ट आउट करता म्हणून सगळ्यांनी कोऑपरेट करचें इतलें हांव मागता आमकां सगळे वास्कोचे एक्टिविस्टूय जे आसा तांचे कडेन मागता दे आर ऑलवेज कोऑपरेटीव ते कोऑपरेशन आमकां करना अशें न्ही सगळे कितें इश्यू तुमकां दिसता यू प्लीज टेल अस वी वील ट्राय टू सिट एंड सॉर्ट इट आउट लोकांक त्रास दिवन खंयचीच गोष्ट आमी करचे ना लोकांक बरोबर घेवनूच एक बरो डेव्हलपमेंट वास्कोचो आमी करपाक पळयता तातूंत तुमचो सपोर्ट आसता इतलेंच म्हाका आयज खरें खुशयेची आनी अभिमानाची गजाल हो जो रस्तो आमी जाले हो ब्रिज आमी 50 वर्सां मायज पळयता म्हाका आतां फुडल्या 3 म्हयन्यान 50 जातले म्हाज्या आवय बापान कितलेच वर्सां पयले हांगा कशें हाल जातले आनी आयज खंय तरी बाब आमचे आमदार बाब दाजी सालकरान हो प्रॉब्लम खंय तरी सुटावो केलो आनी आमकां आनी एक ब्रिज मेळटा आनी खरंच खरें त्या ब्रिजाचे एक्चुअली चड फायदो जातलो तो आमच्या वडाक कशें जाल्यार आमी लो लेवल आसता आनी आमकां जेन्ना आमी आमदारा कडेन उलयल्ले तेन्ना फायर ब्रिगेड जेन्ना आमचे ते उजो लागलो खूब फावटी उजो लागलो आमच्या ड्रायव्हराचेर तरी 2 फावटी लागलो पूण जेन्ना फायर ब्रिगेड तेन्ना आमकां फूल टर्न घेवन येवंक पडटा वर्नापुरी खंय तरी आमकां 5 मिनटाचो हे लागता थंयसर आमकां 20-25 मिनटां लागता आनी लोकांचे घर जळोवनूय गेले पूण हांगा एक बरें जालें बाबा खंय तरी फायर ब्रिगेड आतां जेन्ना आमी हो अंडर ब्रिज करतलो तेन्ना आमची फायर ब्रिगेडूय हांगासून पास जातली आनी मेन म्हणजे तो सुटावो जातलो आमच्या लोकां खातीर सेकंड थिंग हांगा जे तुमी पळयले कलवट हे कलवट आमदारान जे सांगले पोर्तुगीज टायमाचे
आमच्या वॉर्डान जे लो लायन एरिया जशी बेलाबाय आणि ओरुल्या एव्हरी इयर पाणी थंय उरताले उदक उरताले आणि आयज ते गेल्या ह्या पावसान उदक उरोंक ना कित्याक तेजें कारण म्हणजे जो आमी एक कलवट ऑलरेडी थंयसर उडयेचेर ते कुरीस आसा थंयसर कलवट केलो आणि तो खंय तरी आमकां सक्सेसफूल जाला आनी ह्या फावटी आमचें उदक रावंक ना तरी पासून हे जे आतां कलवट जे मांगराचो जो मेन रस्तो येता तोय वायडनींग जातलो आणि तो कलवट जे पयलींचे आहले ते धाकटे 25 years बॅक सिवरेज पायपलायन घातलेली कोणी तरी घातली कोणाक खबर पूण ती घातलेली कशी PVC पायप घातलेलो आणि तो हांवें फोटो आत्तां आमदार दाखयलो म्हटल्यार खंय तरी फोटोवपाची गजाल आसली कित्याक ताका ऑलरेडी पंपींग स्टेशन नासलेलें विथआउट पंपींग स्टेशन नासतना पासून PVC पायप घातले आनी लोकांक जाल्या पा हांगा सिवरेज येतली म्हणून खंय तरी फोटिंगगिरी केली आमच्या वॉर्डा खातीर आणि आतां जो आमी पायप घालतलो तो हाय डेन्सिटी पायप आसा ताका 500 वर्सांची वॉरंटी आहा म्हटल्यार इतली फोटिंगगिरी आणि आमी तेन्ना ते कनेक्शन घालता तेन्ना आमी ऑलरेडी प्रोविजन केला आमचे पंपींग स्टेशनाचे म्हटल्यार लोकांक हेतून फोटोवपाची काय गरज ना पंपींग स्टेशन येतले आणि बरो पायप जो आमी जो घालता ताका 500 वर्सांची वॉरंटी आहा म्हटल्यार त्या लोकांक खातीर आमच्या वॉर्डा खातीर एक बरी गजाल आसा बाबा हे डेव्हलपमेंट जितले जाता तितलो 90% जर फायदो आमच्या वॉर्डाक जातलो प्लस जो मांगोरकार जो हांगा येतलो जे रुंदीकरण तुमकां सांगला ते रस्त्याचे ते रुंदीकरणूय जातले बरी गजाल आसा ह्या येता त्या 10 दिसांनी भितर आमचें काम सुरू जातलें लोकांक मातसो त्रास जातलो लोकांनी मातसो पेशंट करपाचो हे जे आमी करता जे पयलीं तुमकां मेळोंकूय ना आमचे कितलेच जाण पयलींचे आमचे आवय बापूय आतां ना ते पळोवपा खातीर जे आमी काम करता हांव देवा मागता आमदारान अशीच बरी कामां करची तुज्या शिवाय अशें वाचून कोणी करूंक ना आनी कोण करूंक पावतले दिसता म्हाका कोणी उलोवपाचें ते उलयतले पूण जे तूं काम करता त्या वर्सान लोक तुज्या वांगडा आसा तूं अशीच बरी कामां कर आमचो पूर्ण वोट तुज्या वांगडा आसा देव बरें कर खरें म्हणल्यार ही वास्कोकारा खातीर एकदम बरी गजाल आसा कारण फाटले कितलोच तेंपाक आमी पळयता की हो जो अंडरब्रिज जो आसा जो आमी प्रपोज केल्लो आमदारा मार्फत रेल्वे कडेन आनी रेल्वे आतां हो प्रोजेक्ट हातान घेवन हो 17 तारखेच्यान हो प्रोजेक्ट कमेन्स करता म्हणजे काम अक्षरशः ते चालू करता ताका लागून आयज आमदारान सगळे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जे आसा वास्को तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन विश्वासान घेवन तांकां आयज हाडून हांगा इन्स्पेक्शन केल्लें तें सगळें सक्सेसफूल इन्स्पेक्शन अशें जाल्लें आसा आनी सगळ्यांनी आपापल्यो ज्यो ग्रिव्हन्सीस जावं आनी कितें जे इश्यू आशिल्ले ते हांगा एकामेकाक शेअर केल्ले आसा हांगा हो एक मेजर पार्ट आशिल्ल्या कारणान अंडरब्रिज हो कंपल्सरी आशिल्लो बिकॉज ऑफ फायर ब्रिगेड्स एंड एम्ब्युलन्सीस सो हो वाठार जो आसा मांगूर म्हणनाका मेस्तावडा ओरुली बेलाबाय आनी मायमोळे ह्या वाठाराक बायणा वाठाराक सुद्दां हो खूब सोयीस्कर जातले आनी आमकां खबर आसा फाटले कितलेशेच तेंपाक आतां आमदारान जशी ही जी रोड वायडनिंगाची जी कामां जी हातान घेतल्या फूल वास्को भितर चर्च स्क्वेअर पळया तुमी थंय जालें आतां परत हांगा आतां हो वाठार जातलो परत बुटेपाट जातले हे सगळे आमदाराच्या प्रयत्नानुसार हे जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता खरेंच तेजी काम करपाची शैलीक एक आमी हे दिता एक बरें आमकां एक हे मेळटा की एक उदाहरण मेळटा की ताजी काम करपाची पद्दत म्हणजे वेगळी आसा आनी ती वास्कोकारा खातीर एक बऱ्याक पडटा आनी हे जे डेव्हलपमेंट जे आसा हे ताच्या लिडरशिपी खाला हे वास्कोन जे जाता ते म्हाका दिसता फुडें आमच्या फ्युचर जनरेशनाक खरेंच बऱ्याक पडटलें आनी इट वील बी अ बेनिफिशियल फॉर द जनरेशन टू कम हांगा आतां सीव्हीसीचो इश्यू आसा परत अंडरग्राउंड केबलिंगाचो इश्यू आसा परत मागीर इलेक्ट्रिसिटी ओव्हरहेड केबल्स मागीर तुगेले फायबर केबल्स हे सगळे जे आसा तातूंत भितर मामलेदार म्हणनाका डेप्युटी कलेक्टर पुलीस हेड सगळे आमचो PI म्हणनाका मागीर DRSP सगळे हांगा आयिल्ले म्हणजे हे सगळ्यांनी आयज हांगा येवन सगळे व्यवस्थीत रितीन हांगा इन्स्पेक्शन करून हांगा आपले सगळ्यांनी आपले व्ह्यूज दिल्ले आसा आनी म्हाका दिसता खरेंच आमदारीची तोखणाय करपाची तितली कमी हांव म्हणटा आनी ताणें हें काम हातान घेतिल्ल्या बद्दल तेजें हांव आनी एकदां अभिनंदन करता कारण हांगा 30 वर्सां जालीं हांव हांगा धंदो करता आनी म्हाका हें खबर आसा हांगा कितें कितें प्रॉब्लम जातात आनी हें खरेंच आमकां बरें जाता देव बरें